54वा भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट सुरू झाला आहे. काल डोळे डिपवणारे अशा प्रकारचा सोहळा पार पडला. माधुरी दीक्षित, शाहिद कपूर यांच्या परफॉर्मन्सनं काल सुरुवात झाली. आज देखील ओपनिंग फिल्मच्या माध्यमातून स्क्रीनिंगच्या माध्यमातून ओपनिंग झाली आणि फिल्म बाजारचं देखील एक उद्घाटन झालेलं आहे आणि आपल्या गोव्यातील काही फिल्म्स त्या ठिकाणी प्रेझेंट केल्या जाणार आहेत. त्याचबरोबर गोवन फिल्म सेक्शन जो आहे त्याच्यातून #मोग या सिनेमाच्या वतीनं बोलण्यासाठी आपल्यासोबत आहेत क्रिएटिव्ह हेड जोजो सर. तुमचे स्वागत. ज्यांची पहिली खूप सारी फिल्मां येयल्ली आसा आणि ते त्या फिल्माचे डायरेक्टर जावन आसा. सर, पहिली म्हळ्यार तुमकां खूप खूप तुमचे कॉंग्रॅच्युलेशन. तुमची फिल्म इफीन गोवन कॅटेगरीन आसा. पहिली म्हळ्यार तुमी तुमची खोशी कशें व्यक्त करता? ॲक्च्युली आम्ही पहिली धाकटे फिल्म केले. सो वी हॅड डन स्मॉलर फिल्म अर्लियर अँड विथ बिग बॅनर वी डिसाइडेड लेट्स गो लिटल बिगर. So we started off with making this film called Moog. Director, writer Nilesh Malkar from Mumbai. But त्याने सोल करी बी केले इन गोवा. कांदार सोल करी वॉज विथ जॅकी श्रॉफ. सो त्याने बरे काम केले आणि विथ दॅट वी डिसायडेड की आमचे कडेन 3 फिल्म ऑलरेडी आसा आणि गोवाचे केन्ना प्रेझन्स ना इन अ प्लेस लायक NFDC फिल्म बाजार. आमचे एक स्टुडिओ वर्ल्ड क्लास पोस्ट प्रोडक्शन आणि प्रोडक्शन फॅसिलिटीज आसा इक्वल टू द बेस्ट इन द वर्ल्ड. तो आमी सांगला हांगा एक स्ट्रॉंग प्रेझन्स आसपाक जाय. बिकॉज आम्ही कितें करता, आम्ही धाकटे बजेटान फिल्म करता आणि लोक सांगना लोकल फिल्म मेकर कळ्ळें ना. तो द होल आयडिया वॉज टेक गोवा अँड शो केस दॅट इट इज नॉट जस्ट फॉर शूटिंग फिल्म्स हियर. तर आमचे प्रोड्युसरान म्हाका तेवूच सांगला की लेट्स नॉट मेक गोवा जस्ट अ शूटिंग डेस्टिनेशन, लेट्स मेक इट अ फिल्म मेकिंग डेस्टिनेशन. तो फूल पोस्ट प्रोडक्शन फॅसिलिटीज आसा. तो करंटली इन इफी we have our red carpet of Moog on 26th Sunday at 2 p.m. At the main venue. 24th red carpet, 26th is the screening. आणि हांगा इन NFDC वी आर शोकेसिंग आमचे न्यू स्टोरीज, आमचे कॉन्टेंट, आमचे स्टुडिओचे कितले फॅसिलिटीज आसा, इक्विपमेंट आसा. ऑलरेडी कितें नेटवर्किंग स्टार्ट जालां आमचें. सो पीपल आर सरप्रायज दॅट अरे इन गोवा अशे फॅसिलिटीज आसा, वी डिडंट नो. So that is the whole thing of our presence. So we have a team of 4 members here. I am here, our producer and our company CEO Deepak Bandekar. Mr. Umesh Sinha is the business head or legal, and he's also a very creative person. And Rajkumari, who is a post-production expert, she also handles the administration, executive producer also of Moog. And our team is very small, but it's a strong team. So we have that here. We have Pedro Poder, which we have done. That is also in the market screening. And we have Ish Tera, which आम्ही एक English version केले थे. That is already in Prime, Amazon Prime UK and USA. So we are trying to pitch this and आम्ही in Goa we can make films. We are trying to now market that to the audience abroad. So that's how we have come here to NFDC Film Bazaar. So it's a proud moment for us. म्हाका प्रोडक्शनच्या संदर्भातच प्रोड्युसर सराक म्हाका एक क्वेश्चन करूंक जाय. बांदेकर सर आमच्या वांगडा आसात. सर, पहिली गजाल म्हळ्यार की फिल्म जी आसा ही खूप म्हारग क्राफ्ट आसा. खूप पयसो खर्च जाता, कोट्यवधी रुपये खर्च करचे पडटा. शूट करता आमी गोंयान शूट करता, बट खंय तरी पोस्ट प्रोडक्शना खातीर आमकां बॉम्बे जावं दिल्ली, पुणा अशें वयचें पडटा. ते फॅसिलिटीज आमी गोंयान क्रिएट करूं शकता. क्रिएट करपाच्या प्रोसेसानूय आसा तुमची सगळी टीम. कितें सांगतले याच्यासाठी तुम्ही? कशा पद्दतीन आमच्या गोंयकारांक, गोंयच्या तरणाट्या भुरग्यांक जावं हेर गोंय वाठारांतल्या भुरग्यांनी तुमच्या प्रोडक्शन टीमीचो लाभ घेवचो? So as Jojo has explained, आमचे स्टुडिओ आसा. We would call it a world class studio. We have done work for various different clients across India. We are looking at pitching Goa as a place where you don't need to come here only to film or to shoot, but also after you have shot, we can provide world class services in terms of whatever our studio has got. It's editing, color correction, color grading, dubbing, recording, sound. So for Goa, to bring it to a level
there needs to be that urge and desire of Goan filmmakers also to wanting that world-class services. Everything does come at a cost. We have spent also, and we keep spending heavily on infrastructure. Without the right IT support, the right software, the right hardware, you're not able to meet the requirements that are required globally. So for Goa, I think this is a great achievement. It's a proud moment for us that when our films do go to platforms like where we are streaming on in Amazon UK and US, they have certain requirements and guidelines as far as the software goes, as far as the sound goes, as far as the quality goes, and we are glad that we have been able to meet that requirements. So coming to your question, for Goa, I think Goans need to aspire to be world class. We are just a stepping stone for them. We provide services which are at par with what you get in Mumbai and the rest of the globe, I would say, at a much lower cost. Effectively, because our manpower costs are low over here, that we have got more time, we are more customer oriented, and more for us every customer is like family, so we understand their budget, we understand their requirements, and that is how we tailor make post production service for them. So I think it's a great platform for Goa to come and try our services, whether you want to do a music video, you want to try yourself in acting, knock on our door, and I'm sure there will be some creative space for you to explore. 24 तारखेक जे स्क्रिनींग जातले हॅशटॅग मोग ह्या सिनेमाचे कितें सांगतले त्या फिल्मा विशयी कशी प्रोसेस आशिल्ली प्री प्रोडक्शन जावं प्रोडक्शन आनी मागीर पोस्ट प्रोडक्शन खूब लोक एकत्र येतात आणि मागीर ती सगळी फिल्म उबी जाता कितें सांगतले प्रोसेस आतां कितें जाता नॉर्मली वेन वी मेक फिल्म्स आमी कंट्रोल करता फ्रॉम स्टोरी टू स्क्रिप्ट टू प्री प्रोडक्शन पोस्ट प्रोडक्शन तर हे पार्टी आमचे फूल फोकस आसला ऑन पोस्ट प्रोडक्शन सो आमी कितें केलें निलेश मालकराक रोपीन केलें ही हॅड अ स्टोरी तेंच्या स्टोरी तेज्या आयडिया तेणी पिच केलें वी लायक इट आनी आमी कितें केलें आमी वी गेव हिम अ फ्री हँड कित्याक इफ यू डोंट गिव अ डायरेक्टर दॅट फ्री हँड टू डू हाव ही वॉन्ट्स टू मेक हिज फिल्म मागीर केन्ना केन्ना द फिल्म डजंट टर्न आउट एंड ब्लेम गेम स्टार्ट जाता तर निलेश मालकर केम टू अस एंड सेड की सर वी हॅव वर्कड विथ जॅकी श्रॉफ बिफोर इन सोल करी आणि वी वर सेंग भरत निवास इज नॉट अ गोवन नक्षत्रा मेडकर इज अ महाराष्ट्रन पण आमचे कितें आयडिया आसा की कोंकणी लायक वेन वी डीड पेद्रू पोदेर सामके साश्टी कोंकणी साऊथ गोवा ऑडियन्स पण इट वर्क देवर पीपल अजून म्हाका सांगता की अरे तुजे ते फिल्मान ना ते 2 डायलॉग ते मातशे नॉर्थ गोवाचे कोंकणी हिंदू कोंकणी उलयले आय डोंट वॉन्ट दॅट ड्रिफ्ट टू हॅपन तर वेन वी डीड मोग वी डिसायडेड ना लेट्स मेक कोंकण अक्रॉस द कोंकण कोस्ट तो कोंकणी आसा पण देर इज लिटल मालवणी कोंकणी नॉर्थ गोवा कोंकणी ब्रिलियंट एक्टींग बाय भरत एंड नक्षत्रा मनोज जोशी सलील नायक मागीर निखिल दडवे जेनेलीन अफोन्सो तो देवरिशी मल्होत्रा म्हणजे खूप गोवाचे कास्ट आणि आउटसायड कास्ट पॅन इंडियाच्या फर्स्ट टायम म्हाका दिसता अशें जालां कित्याक वी हॅव टेकन एक्टर्स फ्रॉम डिफरंट प्लेसीस मेड देम स्पीक कोंकणी एंड द आयडिया वॉज की आमच्या फिल्माचे स्केल अप करपाक जाय सो टू स्केल इट अप this film will also go to the south where it will be released in Tamil. We are looking at other languages but only आमी कोंकणी आणि Tamil try करतले. Seeing that response मागीर we'll do. We have songs already made by Dennis Vallabhan from Red Sound. He's from Chennai. So music sung by Sonia Sisar, Lakshman Naik and Rajesh Madgaonkar. So everything has come into place and we were happy with the final edit. खूप time गेले. 1 month shooting. 2 months but also एक record असं की आम्ही full film with color correction grading full level up it has been finished in 3.5 months. Normally आम्ही पहिली 2 film केलं we used to say it's like making a baby 9 months you need followed no but this film we did in 3.5 months and we were quite impressed. त्याच्या मागीर बारीक कोण म्हाका राव लिप सिंक मातशे प्रॉब्लेम आसता आनी मातशे कितें कलर हेचे मातशे पयली पाटी पळयता इट लुक्स व्हेरी गुड So त्याचे करून फायन ट्यून करून इट वॉज रेडी सो देन वी डिसायडेड लेट्स पिच दिस फिल्म टू NFDC बाजार आणि वी हॅड अप्लाय टू द इंडियन पॅनोरमा ऑल्सो पण मागीर प्रोसेस खूप आसा सो देन वी गॉट सिलेक्टेड इन द गोवन सेक्शन with some other Goan films and it's a good thing कित्याक I always believe that all Goan cinema should be showcased. They are saying they got 20 films, they are showcasing only 7. Why not showcase all 20? Well, no? Means
मागीर कितें सांगता गोवान दे डोंट मेक कॉन्टेंट. अरे यू आर नॉट गिविंग मी द प्लॅटफॉर्म. कित्याक हांगा इट इज नॉट अ फूल टायम प्रोफेशन. सम एक्टर्स आर वर्किंग इन एज टीचर्स और डॉक्टर्स और ॲट होम आनी पार्ट टायम. And if CM talks about trying to build infrastructure, we should also be able to support artists and say that let's give them the thing where if I'm an actor, full-time job should be acting. Not अरे ना morning म्हाका स्कॉलाक वचपाक जाय दनपारां हांव फ्री आसा. It should not work like that. So there we need to really work on our infrastructure to bring it up, and that's what we are doing with the studio. We are giving those facilities, and for Goans we have special offers also. We can't charge you like I know somebody who came to me and said, sir, कितले जातले पोस्ट प्रोडक्शन. सो आय सेड अबाउट 5 lakhs. म्हजें फूल फिल्म 2 लाखान जालें. हँडीकॅमान शॉट केलें. सो वी फील बॅड फॉर दॅट, बट एट द सेम टायम वी हॅव टू रियलायज दॅट इफ यू वॉन्ट क्वालिटी यू नीड टू पे अ बीट, बट वी विल डिलिव्हर कळ्ळें न्हू. सो आ फिल्म दॅट इज बींग रिलीज्ड ऑन संडे. लकली देर इज वन स्नीक प्रिव्यू टुमॉरो. कित्याक फाल्यां ओन्ली फॉर NFDC डेलिगेट्स तांकां सम डिस्ट्रिब्युटर्स आर देर, सो दे विल सी द फिल्म. And they made red carpet for all the 7 films on 24th. आणि मागीर आज स्क्रीनिंग इज ऑन द 26th Sunday 2 o'clock at Mackinac Palace. ओके. खऱ्या अर्थान पळोवंक गेल्यार जी 20 फिल्मां येयल्ली तितूंतली 7 फिल्मां तेंच्यांनी मिनिमम फिल्मां सिलेक्ट केल्ली आसा. तो एक प्रकारचो फायदा जावंक शकता की इन फ्युचर आनी फिल्मां प्रोड्यूस जातली, तयार जातली आनी हो आंकडो निश्चितच वाडटलो. बट म्हाका हे विचारूंक जाय की गोवन सेक्शन एक वेगळो सेक्शन इफी ऑर्गनायज करता. हेचो खऱ्या अर्थान फायदो जातलो फ्युचरान? फायदा आसा, मिनींग आय टेल यू वाय देर इज अ बेनिफीट. बिकॉज इट्स लायक इफ आय गो टू द वर्ल्ड कप, India is not qualified anywhere in football. But if India is the host, India gets to play. We may lose 12-0, 10-0, whatever, but it is a platform. So at least it is one good platform. But for that to happen, film finance scheme is dead for so many years. माझे अजून पैसे उरला from 2010. The government has not done anything. So if you are telling Goa that yes, during FE every सगळे board मारता, infrastructure is there, this is there, film city will be coming. This last 5 years we are hearing. After that, what is the next step? If we गेले तर सगळे गेले. So it shouldn't be like an election promise, like a campaign. I'm saying take it seriously. There is lot of scope. We even have a film school. Full support asa. Any Goan who wants to learn filmmaking, film school aspak jai proper. Like I mentor students, so they come to us and they say, "Sir, this we didn't learn in other courses." So it is very important. Like as Big Banner, we are here to tell people in Goa ki आमचेकडे facilities asa, high-fi facilities asa, but because you're a local filmmaker, we are willing to support. We have supported some smaller films by telling them, okay, fine, don't pay us, we'll do the editing, but you shoot and come. So tesha to help people to come up and to bring it to that level, it has to be marketable. So we have more Pedro Poder was done on a local budget. Okay, but at the same time, we shot with equipment that was brought from Bombay. Why? Because equipment na go on, like cameras. So tesha much support aspak jai. We can't buy everything and keep. We are willing to do post-production, but I'm not willing to, as a studio, buy camera and lights and all, because that has to go every day. आता तर त्याचे रॉड जातं. Thank you very much, Prudent, for giving us opportunity for the interview. कित्याक गोवा एक मातसो ल्हान स्टेट आहा, बट हांगाचे नैसर्गिक तुजे हे आसा प्लेसीस आहा तेका खूब डिमांड आहा. बट डिमांड त्या पेक्षा ते चार्जीस आसा न्ही ते खूब व्हडले आहा. पण कित्याक क्वॉलिटी, चड क्वॉलिटी तुका जाय की चड क्वॉन्टिटी जाय. तुका एज ए बिजनेस यू शूड अर्न मनी फ्रॉम दीस. सो इफ यू रिड्यूस युअर चार्जीस, एक एग्जाम्पल दिता, मध्य प्रदेश खजुराहो साईट आहा तेका पर डे चार्ज आहा 2000 रुपये, आनी हांगा आमचे मिनिमम एक सायटीचे चार्ज आसा 50,000 रुपये पर डे. इतले डिफरन्स आहा. तो लोक कशे येतले? दुसरी गोष्ट किती आहा, गोंयकारांकूय परवडचें ना. ना, कोणाक परवडची ना. म्हणून ते तूं एक तर गोवन प्रोडक्शन हाऊस आसा तांकां मातशी इन्सेंटीव दी. बाबा तुका भायर कोणाक चार्ज करता 10,000 20,000, तुका हांव 10,000 चार्ज करतलो. नंबर 1. सो हांगा आमी करता, आमी पे करता, पण कॉस्ट वाडटा न्ही, आनी गोवन व्ह्युअरशीप मातशें ल्हान आहा. सो ते कॉस्ट रिकवर जायना. खंयची फिल्म पळय तूं,
आतापर्यंत म्हणजे 2014 पासून हांव चेक करता, नॉट अ सिंगल फिल्म हॅज मेड मनी. दे मायट हॅव रिकवर्ड द कॉस्ट बाय सबसिडी मेळटा आनी अशें, पण बाय रनिंग थिएटर तुका कॉस्ट रिकवर जायना. सर तो गोवोरमेंटाक हे पळोवपा जाय आनी पब्लीक शूड ऑल्सो सपोर्ट. बाबा गोवन मेकर्स फिल्म मेकर्स आसा तांकां आमी सपोर्ट करपा जाय. तर हे आनी दुसरें कितें आमी जे केलें, आमकां एक्सपिरियन्स मेळ्ळे. पेद्रो पोदेरचे क्वॉलिटी आनी एक्सेप्टन्स, आतां मोगचे क्वॉलिटी. आमी फिल्म बाजार NFDCचे क्रिटीक आमी पळयले, तेणें सांगलें हेची क्वॉलिटी फार बेटर दॅन पेद्रो पोदेर. म्हणजे कितें आसता, तूं 1-2 फिल्म करता ती तुका एक्सपिरियन्स मेळटा, ताणी क्वॉलिटी तुका एक्सपिरियन्स मेळटा, तुका अशें शूट करपा जाता, तुका कॉस्ट कमी करपा जाता, तुका क्वॉलिटी कशें आमी वाडोवपा जाता, म्हणजे इनलार्ज करूं जाता. ते दॅट एक्सपिरियन्स मेळटा आमकां. ते सगळे आमकां मेळ्ळे. नाव वी आर कॉन्फिडंट. आनी हे पिक्चरा आमी तमीळ एक्टर मेन कितें घेतला की गोवाचे एक्सेप्टन्स आनी गोवाचे जे फेम आहा न्ही, ते भायर लोकांक सुद्दां, तमिळनाडू कितले लोकांक खबर नासतले गोंयान बाबा इतले सिनीक ब्युटी आसा, इतले म्हणजे प्लेसीस आसा. अरे गोवा म्हणजे कितें, फक्त आयले दारू पिले गेले, फक्त हे लोकांचे मनान आसा. ते मातशी ते काडून उडपाचें. बाबा गोवा इज अ नायस प्लेस, एस्थेटीक प्लेस. हांगा येवन तुमी नैसर्गीक एन्जॉयमेंट करपा जाता. कल्चर ऑल्सो. ते कोणीय गोवाचे कल्चराक प्रमोट करूं ना. खंयचे पिक्चरांचे पळयले फक्त हे बियर, ड्रिंक, बीच हे दाखयता. सो गोवाचे जे मेन हे आहा न्ही, आर्ट, कल्चर, फूड हे प्रमोट करता. थँक्यू. सो NFDC आणि NFDCचा जो फिल्म बाजार सुरू झाला, याच्यातून नक्कीच गोव्यातील जे काही प्रोडक्शन हाऊस असतील त्यांना नक्कीच फायदा होईल आणि गोव्यातील कलाकारांना देखील त्याचा फायदा होईल. त्याच्यामुळे इफीमध्ये जो काही हा NFDCचा फिल्म बाजार होतो, त्याच्यानंतर गोवन सेक्शनचे जे चित्रपट, गोवन सेक्शनमध्ये जे चित्रपट गोव्याचे निवडून येतात, त्याचा देखील गोव्याच्या चित्रपटसृष्टीला एक प्रकारे फायदा होऊ शकतो. तुलसीदास चारी यांच्यासह मी ऋषिकेश, प्रुडंट मीडिया, पणजी.